हॅलो एवरीवन, हांव सेबी आनी म्हजे फ्रेंड अरुण. आयज आमी गॅस स्टेशनाचे हांगा ह्युस्टनाक एवरी गॅस स्टेशनाचे भोंवतात. हांवें थोडे मिसींग पोस्टर छापलोले आहाय. आमचो भाव थॉम्सन डिकोस्टा गांवान पंचवाडी शिरोडेचो मिसींग हा फ्रॉम 4 एप्रील. लास्ट तो आमकां दिश्टी पडलोलो एप्रिलाचे 4 तारखे अरावंड 6 o'clock इन द मॉर्निंग मुगेल्या फ्रेंडाच्या स्टोराचेर. सो तेच्या उपरांत ताची कांयच खबर ना. आमचो भाव एडी ऑलरेडी मिसींग रिपोर्ट फायल केल्लो आहा आनी पुलिसाक फोन मारलो जाल्यार पुलीस आमकां फकत हेंच सांगता की आजून पासून इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, पूण आजून पासून कांयच अपडेट ना. सो आमको जाता ते भाशेन आमी हे जे पोस्टर आमी छापल्यात ते पोस्टर अरावंड ह्युस्टन जितले स्टोर आहा त्या स्टोराक आमी मारपाक ट्राय करतल्यात. म्हज्या गोंयकार भावा भयणाक जे हांगा टॅक्ससाक काम करतात आनी टॅक्ससा भायरू आसात, एकूच विनोती, तुमी समज ताका खंयसर पळयलो जाल्यार आमकां एकूच कॉल करचो. हांवें म्हजो नंबर, म्हजो फ्रेंडाचो हरुणाचो नंबर आनी एडीचो नंबर हांगा घायलोलो आसा. नो मॅटर वॉट टायम, रात जावं सकाळ जावं खंयच्या टायमार जावं तुमकां समज खंय दिसती पडटा जाल्यार प्लीज आमकां फोन करचो आनी आमी इमिडिएटली आमी येतले. तशेंच थॉम्सन, तुकाय ही मेसेज, तूं खंय आहा जाल्यार प्लीज आमकां फोडीत कर, आमकांय कॉल कर. तुजी फॅमिली हुस्केता, आमी हुस्केताय तुका, आमी ट्राय करताय तुका सोदूंक. प्लीज एकू रिक्वेस्ट आमच्या गोंयकार भावा भयणांक, जाता तितलो तुमी हो व्हिडिओ शेअर करचो तुमच्या फ्रेंड्सां लागीं, तुमच्या फॅमिली लागीं आनी आमकां आदार करचो एका थॉम्सनाक सोदून काडून. थँक्यू. हॅलो एवरीवन, सगल्यांक तुमकां एक कॉलोनी म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक. हांवें रिसेंटली एक व्हिडिओ पोस्ट केल्लो फेसबुकाचेर आमच्या गोंयकार भावाक थॉम्सनाक लागून, जो मिसींग जाल्लो टॅक्ससाक. आनी आयज तो आमकां मेळ्ळो एक जाग्यार आनी तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदतां. कित्याक जो व्हिडिओ हांवें पोस्ट केल्लो फेसबुकाचेर तुमी सगल्यांनी तो शेअर केलो आनी जायते आमच्या गोंयकार भावा भयणांनी म्हाका हांगा टॅक्ससाक जायतो हेल्प केलो. ज्या जाग्यार तो गेल्लो त्या जाग्याचे व्हिडिओ फुटेजीस आनी म्हाका तेमी फॉवर्ड केले एंड थ्रू दॅट जे व्हिडिओ फुटेजीस म्हाका जे टॅक्सस अक्युजाचे हांवें मिसींग फायल कंप्लेन केल्ली तांकां दिवंक पावलो. सो तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हो व्हिडिओ शेअर केल्लो आनी तुमी देवा लागीं मागले, तुमगे प्रेयर्स आनी सगल्यांनी मागण्यांनी ताका दवरलो, ताका लागून आयज तो आमकां मेळोंक पावलो आनी आयज तो म्हज्या फुड्यान आहा. सगल्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इज सेफ आनी बरो आहा. सो तुमकां आनीक पाटी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.